मोगाच्यानो शिंपेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. ही एक अरेबिक भाशेची लोककाणी. एक दीस एकलो जाणटो मनीस ओसाड जाग्यांतल्यान म्हणजे डेजर्ट म्हणटा आमी ताका इंग्लिशीन असल्या एका ओसाड जाग्यांतल्यान बगदाद शारा कडेन वेतालो, चलून वेतालो. तेन्ना ताचे फाटीसून एकटो मनीस असो विचित्र विचित्र अशें न्हेसण आनी अशें घालून वेगळी चलून ताचे फुडें वचूंक लागलो. तेन्ना ह्या जाणटेल्याक मागीर लक्षांत आयलें ताचे फुडें गेल्लो तो मनीस तो वशाचे पिडेचो दूत. वशाची पिडा म्हणजे एपिडेमीक, एकट्या तावन दुसऱ्याक ती पिडा पसरता. तेन्ना जाणटेलो धांवन गेलो आनी त्या वशाच्या पिडेच्या दुताक ताणें म्हणलें, इतले ताकतिकेन तूं खंय धांवताय? तेन्ना वशाच्या पिडेचो दूत ताका म्हणटा, हांव आतां बगदाद शाराक वतलों आनी थंयसर 5 जाणांचो जीव हांव काडून घेतलों. आनी ताणें अशें म्हणलें आनी तो धांवलोच. जाणटेलो सवकास चलत बगदाद शाराक पावलो. आनी बगदाद शारांत पळयतना खंय पळयल्यार मडींच मडी. आनी ताका परत्यान तो वशाचे पिडेचो दूत मेळ्ळो. तेन्ना जाणटेल्यान ताका म्हणलें, तूं फटींग, तुवें म्हाका फटयलो. तेन्ना वशाचे पिडेचो दूत म्हणटा, हांवें तुका फटयलां? खंय? कशें? तेन्ना हांव जाणटेलो म्हणटा, तुवें म्हाका कितें म्हणलें? आपूण 5,000 लोकांचो जीव काडटा. हांगा उण्यान उणें 10,000 मरून पडल्यात. तेन्ना वशाच्या पिडेचो दूत म्हणटा, इश्टा, हांवें म्हजें उतर मोडूंक ना. हांवें फकत मेजून 5,000 जाणांचो जीव काडला. तेन्ना हो जाणटेलो ताका विचारता, तर मागीर उरले कशें मेले तर? तेन्ना तो हांसून ताका म्हणटा, हे मेल्ले पळोवन ते उरलेले भियानच मेले. म्हणजे भिरांत वो भंय मनशाचो जीव घेता. आतां पळया, कोरोना पिडे वेळार पळया. आतां कोरोना पिडेक लागून लोक मेलो, दुबावच ना. पूण जीं कोण हॉस्पिटलाक पावलीं पळया, थंय ते पळोवन ते भियानच आनी कितलेसो लोक मेलो. सोरोप चाबल्यार लोक मरता अशी लोकांची एक समजणी आसा. पूण सोरोप चाबल्यार वखद दिवपी आसात न्ही, तांकां जर तुमी विचारशात, ते सांगता सोरोप चाबून तसो सोंपेपणी वेगळी लोक मरना. ताका सारके इलाज केल्यार, वखद केल्यार तो जिवंत उरूं येता. पूण जाका सोरोप चाबला तो मनीस भियोंक लागलो, वो ताचे भोवारी कोण आसात पळया, ते जर ताका धीर दिवचे सुवातेर ताका भिरांत घालूंक लागले, तो भियानच मनीस मरता. म्हणजे आमच्या जिवितांत जेन्ना भिरांत येता आमी केन्ना आमचे हात पांय सोडटा, थरथरता. तशें जावंक उपकारना. कसलोय प्रस्न जावं, एक धीर घेवन ताका फुडो करूंक आमी शिकपाक जाय. ना तर जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी सकयल देंवता. भिरांत मनशाक जिवितांत वयर सरूंक दिना. आतां थोडीं भुरगीं अशीं आसता
शिकपाक एकदम हुशार आनी बरो अभ्यासूय करता, खंयच ती उणें पडूंक नात, पूण परिक्षा म्हणलें जाल्यार तांकां काम सोडटा. आनी अशीं भुरगीं आसात परिक्षा लागीं आयले म्हणटच तांची भलायकी विबाडता आनी ती बरी नासतनाय पडतात आनी केन्ना फेलूय जातात. कित्याक म्हणजे ते परिक्षेक कशें तोंड दिवप हें ती शिकोवंक नात वा तांकां कोणें शिकोवंकूय ना. आमच्या शिक्षणांत तुमी पळयात, शिकपान भुरग्यांक आमी खूब गजाली शिकयता. इतिहास शिकयता, हिस्ट्री, मागीर आमी गणीत मॅथमॅटिक्स शिकयता, विज्ञान सायन्स शिकयता, खुबश्यो गजाली शिकयता तांकां आमी. पूण जिविताक कशें आमी तोंड दिवंक जाय, भिरांती विणें आमी कशें जियोंक जाय हें शिकयता वय ना. हें आमी आमचे इतल्याकच शिकचें पडटा. खरें म्हणल्यार शिक्षण म्हणटना सगळ्या आंगांनी आनी वाटांनी आसलें आसूंक जाय. जिविताक आमकां कितें कितें लागता तें सगळें आमकां शिकपान मेळूंक जाय, पूण दुर्दैवान तशें मेळना. म्हणटच आमी आमचेर जेन्ना आकांत येता, कश्ट येतात, विघ्नां येतात, भिवपाची गरज ना. आतां थोडो लोक पळय हॉस्पिटलाक वता आनी दोतोर म्हणल्यार भियेताय. थोडीं जाणां अशीं आसा इंजेक्शन घेवपाकच ती तयार ना, इतले भियेता. पण कांय फावटी कांय गजालीक इंजेक्शन दिवचेंच पडटा न्ही. दोतोर कितें मुद्दाम इंजेक्शन दिवचो ना, एक बरो दोतोर तशें करचो ना. पूण थोडी इंजेक्शन म्हणजे इतलें तांकां काम सोडटा. मागीर तांकां हाताक सोडा, हांगा कुल्याक दिवपाकूय ती तयार आसनात, असली आसतात. आनी थोडीं हॉस्पिटलाक गेलीं म्हणटच दोतोराक पळयलें म्हणटच तांकां काम सोडटा. थोडीं हॉस्पिटलाक वचपाकूच तयार नात, अशें आसता. आनी मागीर भिरांतीनच तांची पिडा वाडटा, बरी जायना. पूण कोण पळय धीर घेता ती मनशां वेगळीं जिवितांत बरीं जातात. म्हणटच आमी सगळीं धीर घेवन जे प्रस्न आमचे फुडें उबे जातात त्या प्रस्नांक तोंड दिवपी धैर्यादीक, धिरादीक मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.